Jesu muncia sorbonara, usvarroce adintuca, vortia bapan sol mundilo, muy menapna sarko kelo, voi botorai volvik moima, atani sasna sasnang. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावते परिमाण घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजांत दूख दवरतेल्यांक बोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सौम्या सौम्या काकूत कोळ, सौम्या सौम्या काकूत कोळ, सौम्या सौम्या काकूत कोळ. तूं पातक्यांक खापोवंक आयलाय, तूं पातक्यांक खापोवंक आयलाय, तूं पातक्यांक खापोवंक आयलाय. क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कोळ, क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कोळ, क्रिस्ता क्रिस्ता काकूत कोळ. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय, तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सौम्या सौम्या काकूत कोळ, सौम्या सौम्या काकूत कोळ, सौम्या सौम्या काकूत कोळ. सर्वपदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. महिमा देवाकून सर्गी, महिमा देवाकून सर्गी, महिमा देवाकून सर्गी. शांतिदाच्या इश्टांक संवसारी, शांतिदाच्या इश्टांक संवसारी, शांतिदाच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया, सर्वपदवेदार देवा बापा. आमी तुका नमस्कार करतां, आमी तुका दिन वाजतां. तुझ्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटां. सौम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सौम्या देवा देवाचे शेळये. तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूत कोळ. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमेन. जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. स्वर्गीच्या बापा, आयच्या दिसा निरोपादी बालकांनी रोगसाक्षी जावन आपले जिवेन रोय, पूण मरणान तुजी वाखाणणी केली. आमी जिवेन उचारतां तो बाबाक जिविताचे चालीन परगटूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सौम्याक तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी
तो तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटांची येता आनी रासवट चलयता सासणाच्या सासणांक भाग्यवान सुवावाचे पयले चिटी वेले वाचो प्रितीच्यानो आमी आयकला आनी तुमकां आमी परगट कोत्ता तो जेसूचो संदेशो देव म्हळ्यार उसवाड आनी ताचे सवें कसलेच काळोख ना काळोखान आमी चलता आसतना देवाच्या एकचारान आमी आसाव म्हूण आमी सांगले जाल्यार सगळें आमचें जिवीत फोटकिरें कित्याक स्वता प्रमाणे आमी जियेना पूण जसो देव उसवाडांत आसा तशी आमी उसवाडांत चलता जाल्यार एकामेकाच्या एकचारान आमी आसाव आनी ताच्या पुता जेसूचे रगत सगळ्या पातकांतली आमकां शुद्ध निर्मळ करता आमकां पातोक ना अशें आमी म्हणलें जाल्यार आमी आमकांच फटयता आनी आमचे सवें आनीक सोंपना पूण आमची पातकां आमी ओळखून घेता जाल्यार देव आमची पातकां बक्षिता आनी सगळ्या खोटेपणांतली आमकां नितळ करता कित्याक तो विस्वासी आनी प्रमाणीक आमी कधीच पातक करूंक ना अशें आमी म्हणलें जाल्यार आमी ताका फटकिरो कोत्ता आनी ताचें उतर आमचें सवें ना जाता म्हज्या सुपरल्या भुरग्यांनो तुमी पातक करचें न्हय म्हूण हांव हें तुमकां बरयतां पूण कोणूय पातकान पडलो जाल्यार बापा मुखार आमचे खातीर विनंती करतलो आमकां एक शारती आसा तो प्रमाणीक जेजू क्रिस्त तो एकलोच आमची पातकां नाताक करता ती बोली आमीच न्हय बगोराच्या संवसाराची देवाचें उतर हें जबाब शिकार रेकाराच्या फासांतली सौन्या वरी आमी सुटोन गेल्या आनी एक फावट शिकारेकाराच्या फासांतली सौन्या वरी आमी सुटोन गेल्या सर्वेस्पूर आमकां पावूंक नासलो जाल्यार जेन्ना मनीस आमच्या आंगार पडले तेन्ना आमचो राग आमचेर पेटोवन ते आमकां जिवेंच गिरतले आसले जबाब शिकारेकारांच्या फासांतली सौन्या वरी आमी सुटोन गेल्या आमी उदकान बुडोवन मरतलींच आसल्या उदकाचो लोट आमकां ओडून व्हरतलो आसलो ताची भिरांकूळ आमकां गिल्ल्या बगर रावची नासली जबाब शिकारेकाराच्या फासांतली सौन्या वरी आमी सुटोन गेल्या सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय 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 आमी तुका वाकांताव तूं सर्वेस्पर म्हूण आमी ओळखून घेता रक्षासांचो निर्मळ पुरजोळ समोर तुका वाकांता सर्वेस्पराक सोय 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 सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं माथे वापर म्हणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान ते उदेंतीचे विद्वान परत वचना फुडें जुसेक स्वप्नान दिसती पडून एका देवदूतान म्हळें उठ बाळकाकांताचे आवय घे आनी इजिप्ताक पळून वच आनी हांव सांगी पर्यान थंय राव तर हेरोड बाळकाक ना करूंक ताची सोद करचो आसा जुसे उठलो आनी बाळकाकांताचे आवय घेवन तेच राती इजिप्ताक पळून गेलो आनी हेरोड मरोसो थंय रावलो इजिप्ताक खावन म्हज्या पुताक हांवें आपोवन हाडलो अशें सर्वेस्परान प्रवाद्या उदेशी सांगलेले उतर पाळचे खातीर हें घडलें विद्वानांनी आपणाक फटयलो म्हूण पळोवन हेरोद एकदम रागाबरीत जालो आनी आपले मनीस धाडून बेतलेहमान आनी सरभोंवती आसलेल्या गांवांनी विद्वाना कडेन विचारून घेतलेल्या
काळाच्या हिशोबाप्रमाणे 2 वर्सांच्या व उणे पिरायेच्या बाळकांक मारून उडयले. तेन्ना जेरेमियास प्रवाद्या उदेशी अशें सांगलोलें तें खरें जालें. रामा गांवांत एक साद आयकूंक आयलो, मोठे रोडणे आनी विलाप. रेखेल आपल्या भुरग्यांक रडटाली आनी ती नाच जाली म्हूण उसवण घेनासली. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान जुआंव आमकां सांगता आमी पातकान पडोंक फावना, पूण पातकान पडल्यार आमची पातकां आमी ओळखून घेवंक जाय. तेन्ना देव आमची पातकां बक्षिता. आमची पातकां ओळखून घेवंक आमकां देवाची कृपा जाय. ही कृपा आयज आमी मागुया. आनी शुभ वर्तमानान आमी पळयता निर्डुकायेन आनी पोदवेचे आशेन हेरोड राजा ल्हान भुरग्यांक जिवेशी मारता. कित्याक ताका नाका आनीक दुसरो कसलो राजा. जेसू आयला देखून, जेसू जल्मला देखून ताका बरें लागोंक ना आनी रागान तो ल्हान भुरग्यांक मारून उडयता. निर्डुकाय आनी पोदवीची आशा पयस करूंक देवाचो आदार आमी मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणानो उडो भेटयता प्रेतुमेंदिरा मनशा भावरान केला तो सातोलो जिविताचो उंडो सासना सासनांक देवाक जोय सासना सासनांक देवाक जोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान सोरो भेटयता दाखवलेन दिला मनशा भावरान केला तो सातोलो आत्मीक पिवोन सासना सासनांक देवाक जोय सासना सासनांक देवाक जोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपोत पेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानून घेव. सर्वेस्पोरा रोगतान आपणाक साक्षी दिवंक जेसून निरोपादी बाळकांक विंचून काडली. ह्या सोडबणीच्या बलिदानान आमी तुका भेटयता. त्या तुज्या पुताच्या रोगतान आमचे अपराध दूर काड म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. तुज्या पुता जेसूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सरपोत बेदारा आनी सासनाच्या देवा सक्काली आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कांय दोनीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुजो अनंत सोब मनीस जालो आनी आमच्या गिन्याचे किरकोळ दोळ्या मुखार तुजे मोहिमेचो प्रकाश फांकलो. मनशा रुपान दिसत्या देवाक ओळखून आता
ना दिसत्या वस्तूंच्या मोगान पेटून वचूं आमचीं काळजां. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सोर बारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बदल्यात तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोयी सोयी सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोयी सोय उत्सर्गी तुका सोयी सोयी सोय. बाबा खरोच तूं पवित, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इल्लेली पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच पोरींच्या वणसातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान बीन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात. बावताचो दूड पोर गोटुया, जेसू मेलो, जेसू जीवन साला, जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दीत वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सवेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भागेवक बापा, ऑस्वर्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव मणीची काकूट कर, तांकां तुजे इश्टागती मेल्ल्या समेस्तान तुजे पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, बागीवन जुसे तिच्या पुती सांगाता, बागीवन दोन दुतां आनी सत्कालीन खमानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर, जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगाता, त्याच जेसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोत वेदार बापा सोर बोंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोरपोंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सगळेच सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरपोंडाराक जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशानो त्रेकता.
तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय कित्याक रासवटची पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनान सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सवेच्या भावार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासनाचें जिवीत मेळो. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेता ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओत्म्यान तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिव. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूंक परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बरोबर एकवटोन राव. तुजे सोडशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये. परमेश्वर म्हाका चोरयता कांयच म्हाका उणें ना जालां. पांच विचार तुजी चोरवणां थंय म्हाका विसोतूं दिताय. थंड उदका सोरी पावयताय थंय म्हजो जीव भरताय. परमेश्वर म्हाका चोरयता कांयच म्हाका उणें ना जालां. सरपोतवेदारा आनी काकुतकारा देवा तुजो मोग सगळे रचणेकान सगळ्या जाग्यार पावयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दवरनाय. ही पिड्या पसरल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तांव. हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तांव. हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्ता तांकां ओत्मीक कोटाय फावो जावंक आमी मागतांव. हें प्रार्थना आमी कोत्तांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बाबा आजून लोक हे नसलेल्या बाळकांक रोगतान जेजूक साक्षी दिवंक तुवें फावो केली आनी ताच्या जल्माच्या समयार रोगसांच्याचो मुकूट जोडूंक विचित्र मंडवळीन तुवें तांकां पावयली.
तांची परब समोरून तुका आमी दिन वाचता आनी ह्या सर्गींच्या जेवणा वरवीं आमच्या सोदवंडाराच्या जिविताचे परतेन आमकां सुबा वांटो दी म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. आतां सगळीं भुरगीं मुखार येयात आनी तकली बागून देवाचो आशिर्वाद मागा. सोमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें ल्हान भुरग्यांचो चड मोग केलोय. तुवें म्हणलें जो एका ल्हान भुरग्याक येवकार दिता तो म्हाका येवकार दिता. तुज्या बळेपणान ह्या भुरग्यांचेर तुजी नदर घाल. ती क्रिस्तांवपणान वाडत वचूं. ह्या भुरग्यांक तूं राख आनी सांबाळ. अशें ती वाडत वेताना आप खुशेच्या बावार्थान ती तुका परगटूं, मोगान खोतकोतूं आनी तुज्या राज्याच्या बरवाश्यान थीर रावूं. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक सर्पोद्वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. येयात बाबार्थ्यांनो, संतोष बोरीत काळसान बेगीं बेगीं येयात बऱ्या शारान. राजांच बोडव्यांचो सुपुल्लो बाळोक जाला. येयात नमस्कार कोरात. येयात नमस्कार कोरात. येयात नमस्कार कोरात सोम्यांक. मोगाल भाव भयणीनो, निरोपाद्री बाळकांची खुशाल बरी परब हांव तुमकां आवडटा. देवान आमचेर भरपूर बेसांव वचूं आनी आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं. आमेन.